जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वासाप. जेजो देवाचो पूत मनसात मानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलेलो जेजू क्रिस्त, उदका उदेशी मात्र न्हय बागार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलेलो. पवित्र आत्मोस हाका रुजवात, कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक तीन साक्षी आसात, पवित्र आत्मो, उदक आनी रगत, ह्या तेगांयची रुजवात एकूच. मनशांची रुजवात आमी मानून घेताव जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरते, आनी ही ती दोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. जो कोण देवाच्या पुताक सतमनता ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा. जो कोण देवाक सतमानिना तो आपल्या पुता विशांत देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इनकार करता आनी देवाक फडकिरो करता. हीच ती रुजवात, देवान आमकां सासणीक जिवीत दिलां. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीत आसा. जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिवीत ना. देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला, ससनाचें जिवीत तुमचें थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक हरशी ये जेरुसलेमा. सर्वेस्पराची स्तुती कर जेरुसलेमा, तुज्या देवाची स्तुती कर सियोना. कित्याक तुज्या दारवट्यांचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. श्लोक. सर्वेस्पराक हरशी ये जेरुसलेमा. तुज्या शिमा भितर तो तुका शांती दिता आनी उत्तम घव दिवन तुका तो धादोशी करता. संवसाराचेर तो आपले उतार पाठयता, धांवन धांवी ताचो आदेश वेता. श्लोक. सर्वेस्पराक हरशी ये जेरुसलेमा. आपले उतर तो जाकोबाक परगट करता, आपले कायदे आनी निर्णय इस्रायेलाक कळीत करता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना, आपले निर्णय ताणें तांकां कळीत करूंक नात. श्लोक. सर्वेस्पराक हरशी ये जेरुसलेमा. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक फावटी जेजू एक शहरांत आसतना कोडान सगलोच कुसलेलो एक मनीस ताचे सरशी आयलो. ताका पळयताच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो, सायबा, तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचें कोड नितळ्ळें. ही संगत ताणें कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून ताका ताकीद दिली. पूण वच तुकाच याजकाक दाखय आनी तूं नितळ जालाय देखून मोयजेन फर्मायिल्ल्या प्रमाणे काणयेक भेटय. ही समेस्तांक एक रुजवात जावं म्हणालो. पूण जेजू विशांतली खबर आनीकी चड विस्तारूनच गेली. ताची शिकवण आयकोवचे खातीर आनी विविध पिडांतली बरी जावचे खातीर लोक हारी हारींनी ताचे सरशी येवंक सुरू जालो. पूण तो तवळ विंगड सरन एकसुरे सुवातेर मागणें करतालो. देवाचें उतर हें वाखाणें तुका क्रिस्ता.